भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार जिवां प्रमाणे शुभ वार्ता अविश्वास सौदा वळी सोडा. मोगाचे न्हू आराम करया. ब्रेसरसो दीस देवाच्या बळवंत उतराचेर पातयेवन आज देव म्हणटा की बापूरबेन देवाचे उतार आमच्या काळजां मोना परिवर्तन करता. जेजू म्हणटा हांव तुका मजत धरता. हांव तुका मजत धरता. आमी मजतेक हर एक दिसा आशेवन आसा. आमकां मजतीची गरज आसा हर एक दिसा. कोणा थावन आज आमकां मजत मेळटे आसा. असमाधानाच्या संवसारांत समाधान हाडूंक म्हण जेजू आयलो. त्या खातीर जिवा प्रमाणे शुभ वार्ता अविश्वास सौदा वळी आमकां 27 अशें म्हणटा की म्हजे भितरले समाधान आज हांव तुमकां दिता. जेजूचे भितरले समाधान जेजू म्हणून म्हजे भितरले समाधान आज तुमच्या भितर आज हांव दवरता. संवसार असमाधानाचा जावं फुरो. संवसार भितर असमाधानाचीच मोडा परतून परतून जायत वरता जावं फुरो. तूं जेजूचो तूं जेजूचो तूं देवाचो भुरगो. त्या खातीर हर एक दिसा तुवें समाधानान जेज म्हणली ही देवाची मांडावळ. जेरेमिया चॅप्टर 29 वर्स 11 म्हणटा की हर एक दिसा म्हजी मांडावळ तुज्या जिवितांत बऱ्याक शिवाय नासाक न्ही नासाक न्ही. कालच हांवें म्हळें देव केदींच पक्षपाती न्हय. देव विस्वासी. देव आपल्या भुरग्यांचो मोग करता. उतार म्हणटा जुवा प्रमाणे शुभ करता अविश्वास सौदा वळी 15 वाचया. तुम्ही म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजो उपादेश पाळटल्यात. तुम्ही म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजो उपादेश पाळटल्यात. आज म्हजो उपादेश तुम्ही पाळशात जाल्यार त्या खातीर म्हणटा की तोबीत आपल्या पुता तोबियासाक म्हणटा. तोबी चॅप्टर 4 वर्स 21 आपुरबायन एगडी वाचची आमी सकाळीच्या वेळार. तोबी चॅप्टर 4 वर्स 21 वाचची आमी. म्हज्या पुता आमी दुबळी जाल्या म्हण भिवचे नाका. आज रिणार आसाय कश्टार आसाय ब्रेस्तर कसो आराम करचो. आज खंत
बेजाऱ्या विशयान टेन्शन घेवचें नाका परतून वाचया म्हज्या पुता आमी दुबळी जाल्या आमी दुबळी जाल्या म्हण भिवचें नाका तूं देवाचे तूं देवाच्या भिरांतीन चलशी जाल्यार सर जिन्साच्या पदकांत तूं मेकळे जावन रावशी जाल्यार आनी सर्वेस्परा तुज्या देवाक मानता त्या प्रमाणे तूं करशी जाल्यार तुका व्हड ग्रेस काय मेळटली सर्वेस्पर देवाक मानता तशें तूं करशी जाल्यार व्हड ग्रेस काय तुका राखोन आसतले द्वितीय नियमांत 28 वळी 12 आमकां उतार देवाचे म्हणटागी सर्वेस्पर भरपूर दिव्यांनी भरलेले आपले आकाशाचे दर तुझ्या खातीर आनी म्हज्या खातीर उक्ते करतलो तुझे भुंयक पावस तुझ्या भुंयक फावत त्या वेळा पावस पडटलो आनी तुवें हाती घेतलेल्या सर कामाचेर आपलो आशीर्वाद घालतलो सर्वेस्पर आपलो आशीर्वाद घालतलो मुखार जायत्या राष्ट्रांक तूं रीण दितलोय पूण तूं कोणाय कडचे रीण घेवचो नाय हर एक दिसा देवाचे चित्र बळवंत जाल्ल्या तुमच्या जिवितांत गरीब काय देवान पयस केला जावं फुरो बँकांत उरानांतले पयशे आज तुमच्या बँकांत पयशे उरता जावं फुरो म्हज्या मोगाचे न्हू देव आशीर्वाद असो जावन आसा देव हर एक दिसा आपल्या भुरग्यांक आशीर्वादांनी बेसांवांनी कृप्यान भरता त्या खातीर उतार म्हणटा जुवा प्रमाणे शुभता विश्व 14 वळी 15 म्हणटा तुमी म्हजो मोकरशात जाल्यार म्हजो उपादेश पाळशात जाल्यार तेवळ हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितालो आज बापा लागीं मागून जेजू म्हाका आनी तुका एक मजतदार म्हणलो पवित्र आत्मो आमचे भितर घालतलो म्हणला तो पवित्र आत्मो आज म्हाका आनी तुका चलोन व्हरतलो म्हजो अनुभव करया आज अनुभव करूंक जाय एक्सपिरियन्स करूंक जाय देवाच्या मोगाची हर एक दिसा हांव 3-4 फावटी पवित्र सक्रामेंता मागीर बसता हांव इतलेंच म्हणचें हांव जावं फुडें जायते मागणे करता हांवें मागणे केल्ल्याचे की चड सुम्या तुज्या मोगाचो स्पर्श म्हाका दी एकडे आमचे दोळे धांपया आज हात आमचे जाता जाल्यार उक्ते करया बापा तुज्या मोगाचो स्पर्श ह्या सकाळीच्या वेळार आमकां लाभय बापा तुवें केल्ल्या सर बरेपणाक असर्याक अद्भुताक अजापाक आमी तुका अर्घा दिता बापा तूं विस्वासी तूं दयाळ तूं तुज्या भुरग्यांचो रात आनी दीस मोग करताय तूं जावन आसाय मोग बापा मोग आमी केल्ल्या पदका प्रमाणे आमचे व्यवहार करिनासतना पुता हांव राखोन आसा म्हणून वेंगेन घेवंक तयार आसलो देव तूं बापा त्या तुज्या मोगांत हांव आमी केदीस मेकळे जायनासतना तुज्या मोगांत एक साव रावूंक आमकां आदार दी बोळ दी कृपेन भर त्या तुज्या सर उपकारा खातीर आमी काळजांत हांव तुका अर्घ दिता वाकणटा दिनवासता एक घडी आमी पळोवया देवाचे उतार आमकां आपुरबायन म्हणटागी आपुरबायन देवाचे उतार आज म्हणटागी पळया दाविदाचे जिवीत 2 सामुएल chapter 11 verse 3 2 Samuel chapter 11 verse 3 एकडी वाचया आमी दाविदान ते स्त्रिये विशीं खबर काडूंक लायली ताका अशी खबर मेळ्ळी ती बाशेबा दोन वाचया आमी एक दीस सांजेच्या वेळार दावीद आपल्या खाट्या वयलो उठून रावळेरेच्या माळयेर भोंवतलो माळये येवन ताका एक स्त्री नाताना दिश्टी पडली ती बहु सुंदर असली वळी तीन दाविदान ते स्त्रिये विशीं खबर काडूंक लायली ताका अशी खबर मेळ्ळी ती बाशेबा एलियामाची धूव आनी हितीत उरियाची बायल म्हणजे हितीत उरियाची बायल आनी हेची नदर दाविदाची गेली आनी दाविदान तिका आपयले आनी संभोग केलो पाताक केले आनी पाताक केले नाथान प्रवाद येवन म्हणटा की तुवें पाताक केले म्हणून दाविदा दाखोवन दिता दावीद तुवें पाताक केले देवाचे नदरे मुखार गुन्यांवकार तूं जावन आसाय आनी दावीद रिपेंट करता पश्चाताप करता रडटा तो म्हज्या मोगाचे न्हू हांव इतलेंच आज सांगूं आशेता की कित्याक वाचत्या पळयत आसतना दाविदाचे मुखले किर्तनांत आमी पळयल्ले वयस जाल्यार दाविदाचे काळीज पळय म्हणटा की उतार Psalm chapter 38 verse 15 अशें म्हणटा इकडे वाचया आमी पूण तुजे सर्वेस प्राव भरवसता तूं म्हाका जाप दितलोय सर्वेस प्राव म्हज्या देवा जेन्ना परिवर्तन जावंक न्ही
साम चॅप्टर 51 वर्स 1 2 3 उतार पळया म्हणटागी बापूर आमी सद्दां देनपार लायवाचे तेच कीर्तन वाचता साम चॅप्टर 51 वर्स 1 2 3 एकडे वाचचे आमी काकुळत म्हजी कर देवा काकुळत म्हजी कर देवा काकुळत म्हजी कर देवा तुझ्या थीर मोगान तुझ्या वोड दयाळ्यान अपराध म्हजे पुसून काढ अपराध म्हजे पुसून काढ म्हज्या गुन्यांतलो म्हाका परतो धुवन काढ म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर कित्याक हांव गुन्यांवान जल्माला म्हज्या मगाचे न्हू भुरगो दावीद जेन्ना गोलियता म्हाका उबे रावता आसतना दाविदा सांगत आसलो देव दाविदा इतलो पदवेन आसलो की एक फातरान गोलियता सकयल घालो इस्रायलचे सैन्य भियातले जांफरो जाल्यार एक ल्हानशा दाविदा द्वारी एकच फातरान गोलियता सकयल घालो देव दाविदा सांगता आसलो म्हज्या मगा त्याच दाविदाक देवान राय केलो तस दावीद ते पातकान पडलो जाल्यार जेन्ना पातकाच्या पडल्या उपरांत पश्चाताप करता आनी म्हणटा की गुन्यांव म्हजो भोगोस कित्याक हांव गर्भांत कित्याक जल्माल्या थावनच हांव गुन्यांवान जल्माला बापा म्हजी काकळूत कर दाविदाचे काळीज देवाच्या मोगाक ताण येतले आनी लासतले ताका साम 38 वर्स 15 म्हणटा पूण तुजे सर्वेस्परा हांव बरो आसता तू म्हाका जाप दितलो सर्वेस्परा म्हज्या देवा परतून साम 38 वर्स 15 आमकां म्हणटा पूण तुजे सर्वेस्परा हांव बरो आसता तू म्हाका जाप दितलो सर्वेस्परा म्हज्या देवा हर एक दिसा तू म्हाका जाप दितलो तू म्हजो देव जावन आसाय परतून दाविदाच्या कीर्तनांत 60 वळी 1 आनी 2 अशें म्हणटा की देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा जांफरां पाता केले थोडे दिसा पयले तांतू शांती नातली हे करगोवणी कांतवणी पाताक म्हज्या मोगाचे न्हू मनशांक खेर गायता पाताक म्हज्या मोगाचे न्हू कांत येता सुमार वर्सां पयले एक तरणाटो येवन पारगांवांत वावर करतालो तो असो म्हणटालो की जेन्ना हांव हांगा येवन ड्रग्सांक सांपडल्या वेळा म्हज्या मोतीन समाधान नातलें जेन्ना सगळे नाका जाली पिंतूर पळयता आसतना सगळे म्हजे मुखार विद्रूप जावन आसले हांव चिंतलो हांव एक रोजरी सद्दां करतलो आमरी करतलो हांव चिंतलो की कितेंय करून आमरी करता मागणें करता न्हय की तस भुरगो एक पोटी हांगा रितीर गेलो ताबोर अशें म्हणटालो की ना म्हज्या आत्म्यान शांती म्हज्या मोगाचे पाताक आमकां केदाळाय समाधान दिना पाताक आमी हाता घालची कामां ब्लॉक करून दवरता पाताक आमकां देवाच्या मोगातान पयस करता पाताक हर एका दिसा आमकां हर एका वायटाक सांपडून आमचे मुखामोळ विद्रूप करून आमकां असमाधानाच्या सागोरान बुडयता त्या खातीर दावीद जेन्ना देवा लागीं बसता आनी म्हणटा की बापूर बायन देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा ताच्या कडचें म्हाका तारण मेळटा परतून म्हणटा की तोच म्हजें खडाप तोच म्हजें तारण तोच म्हजें कोटे देखून हांव केदीस हालचो ना आनी केदीस हालना आमी जायत्यो रिटिड्यो केला आमी जायत्यो मागणे आयकलात आमी जायतो उपास केला आनी जायते पोटी आमी ह्या कोंतान दैवीक कसो तेज केला आमी केदाळा म्हणलें आसा की सोम्या हांव हालना यस्कत म्हाका सोडीशेरी हांव हालना यस्कत म्हजे तन काडीशेरी हांव हालना कितले टायम अशें अस्कत आसा हांव मागता दैवीक असो तेज करता सोम्या हे अस्कत म्हाका सोडय आमी केदाळारी देवाच्या मोगाक तान्यो रावला गी दाविदान पळय एक केल्ल्या पातकाक तो पश्चाताप करला उपरांत ताचे हर एक कीर्तनांत आमकां म्हणटा की देवच म्हजो आसरो हांगा म्हणटा पळया साम चॅप्टर 27 वर्स 4 सर्वेस्परान एकच मागता तेच वत्रेकता सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावो सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरान नियाळू पळय उतार अपूर्वायचे उतार म्हणटा पळया ताचे काळीज देवाच्या मोगान लासले एक दीस तो आनी ते सैन्य वेता आसतना दाविदा नाका जाले गाळी येता फातर उडयता धूळ आंगार फपडिता कितें म्हणटा दावीद राय शांत रिती वते आसा कांयच म्हणना म्हज्या मोगाचे रिपेंडन्साचे काळीज
पश्चातापाचे काळीज, नवे जिविताचे काळीज आम्ही आमच्या जिवितान एक बदलाव हाडले वय जाला. त्या खातीर म्हणटा की त्या दाविदाच्या कीर्तनात 20:50 आणि 1:10 म्हणटा की एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दे देवा, एक नवो धीर आत्मो म्हजे भितर घाल. कितल्या अपुर्बाची उतरां पळया. एक निर्मळ काळीज म्हजे भितर घाल देवा, एक नवो धीर आत्मो आज म्हजे भितर घाल. निर्मळ काळीज दाविदाची अपुर्बाची उतरां पळया. दाविदाची उतरां ते काळजांतची उतरां पळया. त्याचे काळीज देवाच्या मोगान लसल्या कारणा खातीर दावीद कीर्तनां हर एक घडी म्हणटा की हांगा पळया सर्वेस्परा एकच मागता. Psalm 27:4 म्हणटा की सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता, तेच हांव अत्रेकता सगळ्या म्हज्या जिवितांत. आमच्या सगळ्या जिवीत आमी थंय वचचे, हांगा वचचे, ते करचे, हे करचे, जायते चिंतल्या. बट दाविदाचे कितें दावीद म्हणटा सगळ्या म्हज्या जिवितांत, हांगा म्हणटा सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक, सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक, सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक, सर्वेस्पराची सबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक. एक पोटी सकाळी ह्या सांजेर मिसा गेल्ल्या वेळार इगर्जेचो बरेकन दिमी घाला आनी सांगा सुम्या हांव तुज्या मंदिरांत आयला, तुज्या मुखार हांवें दिमी घाला, म्हजें काळीज तुज्या मोगान लास, म्हजें काळीज तुज्या मोगान लास. हांव कांयच आशेना, ह्या मंदिरांत तुज्या मोगाचो अनुभव करूंक हांव आशेता, ह्या मंदिरांत तुज्या दैवीक शक्तीचो अनुभव करूंक हांव आशेता. ह्या मंदिरांत खरोच तूं आसाय, खरोच तूं आसाय. तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी, तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी. एक ह्याच फाटल्या दिसांनी म्हज्या हांवें तो डिस्कस करनासतना फोनार म्हणटालो की ब्रदर देवाच्या मोगाचो एक किरणा तितलो अनुभव आमकां जाल्लो वयस जाल्यार आमी खंय तावनी खंय पावोंक शकता, खंय तावनी खंय पावोंक शकता. न्हय की हांगा युट्यूबार प्रिचींग करते रावचे, ते न्ही. देवाच्या मोगाचो अनुभव, देवाच्या मोगाचो अनुभव कशें दावीद रायन केल्लो तशेंच ह्या लायनीच्या आमी सगळ्यांनी हांवें आनी तुवें देवाच्या मोगाचो अनुभव करूंक जाय. त्याच्या आंगणांत रावचे, त्याच्या मंदिरांत रावचे, त्याची सबाय पळोवची. Psalm 34:5 म्हणटा की ताचेर नदर लाया, तुमच्या मुखामळ परजळटा. Psalm 34:8 म्हणटा की साका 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 आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो, कितलो बरो, कितलो बरो. ह्या ब्रेस्तराचो दीस देवाच्या मोगाची गोडसां आमी साक्या, ताच्या मोगात एक रावया. आमेन. सगळे आमचे दोळे धांपया. जाता जाल्यार आमचो हात आमच्या काळजांत दवरया. विश्वासान म्हणा ह्या सकाळच्या बसोवया. देवा तुजो मोग करता, तुज्या पांय तळाव रावता, तुजी सबाय पळोवन तुज्या एक रावंक आज हांव खुशी भरता म्हणून सगळे सांगाता म्हणया वेळा. तुजो मोग करता, तुजो मोग करता जेजू, तुजो मोग करता आतानी सदा. तुझ्या पाया गळाला रावतलो, तुझे वाटे नाव चलतलो, तुझे संगे हांव गायतलो, हांव पाटीच सोना. तुझ्याच पांय तळाव रावता बापा, तुझ्या मोगान म्हजे काळीज लास बापा, तुझ्या दैवी शक्तीर म्हाका भर बापा. बापा लास म्हजे काळीज संवसाराच्या मोगान न्हय बापा, तुझ्या मोगान, तुझ्या मोगान, तुझ्या मोगान, तुझ्या मोगान परतून म्हणया तुजो मोग करता. तुझ्या पांय तळ आज हांव रावोंक आशेता सुम्या, तुझी दैवीक काकूत अनुभव करूं आशेता जेजू. त्या सर्गीच्या बाबाचो दैवीक मोग आमच्या काळजांत, आमच्या मनांत, आमच्या जिवितांत भरो दिया बळा.
भरून दिया वेळा बाप्पा आमकां तुझ्या मोगान भर बापा सकाळीच्या वेळार संवसार खंयच्याय मोगान सांपडल्या वयस जाल्यार त्या मोगांतून आमकां सोडय बापा तुझ्या दैवीक शक्तीन आमकां भर बापा भर बापा भर बापा भर बापा भर बापा भर बापा तुझ्या शक्तीन भर बापा तुझ्या शक्तीन भर तुझ्या शक्तीन भर देवाच्या मोगाची भरती आमच्या काळजांत आमच्या मौनांत आमच्या जिवितांत देव येवं दी सकाळीच्या वेळा देवाच्या मोगाची भरती ह्या सकाळीच्या वेळा म्हज्या काळजांत म्हज्या मौनांत म्हज्या जिवितांत देव येवं दी देवाच्या मोगाची दैवीक सकत आमच्या काळजांत आमच्या मौनांत आमच्या जिवितांत देव येवं दी देव येवं दी देव येवं दी देव येवं दी देव जावन आसा मोग देव जावन आसा मोग देव जावन आसा मोग बापा आज मागता आज कित्या बडा ऑपरेशन आसा ओपन हार्ट सर्जरी आसा कुडीच्या पिड्यान कष्ट ते आसा निराशपणाच्या सागरांत ते बुडलात कष्टा वयर कष्ट तांच्या जिवितांत आयला दुबळेकाय वयर दुबळेकाय तांच्या जिवितांत आयला रिणा वयर रीण आज कोणाचें घर येला मोगवेते आसा कोणाची ओपन हार्ट सर्जरी आसा जावं फुरो हाता घाल्लें काम तांच्या पावना आज कोणाचे इंटरव्यू आसा सोम्या भायर वचून ते ट्राय करते आसा सांपडलात बापा तू पक्षपाती नाही बापा तू विश्वासी ह्या तुझ्या भुरग्यांची काकळूत कर ह्या तुझ्या भुरग्यांचे दया दखय तांचे समस्ये तांचे कष्ट तांची इराराय तांची बेसराय संपूर्ण सुटकाला पळय बापा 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 सकाळीच्या वेळा मागता आमची काळजां तुझ्या मुखार उबारता बापा तुझ्या कृपेन तुझ्या सक्तेन तुझ्या बोळान आमकां जणकल्या बर बापा आमकां जणकल्या बर बापा आमकां जणकल्या बर बापा बापा आज भुरग्यांक तरणाट्यांक तुझ्या दैवीक सक्तेन बर दैवीक सक्तेन बर बघायचे न्हू देवाच्या मोगाची दैवी सत्य अनुभव ह्या सकाळीच्या वेळा आमी करनासा दोनी हात जाता जाल्यार एक घडी उबारया मग ताका आमी थोडो वेळ स्तुती करया आमच्या दोळ्या आमी दंपया दैवी सत्य अनुभव कर म्हणया वेळा तुझ्या मोगाचो अनुभव आमकां दी तुझ्या मोगाचो अनुभव आमकां दी तुझ्या मोगाचो अनुभव आमकां दी तुझ्या दैवी शक्तीन आज आमकां बोर हांगाची तो टेस्टिमनी आमी आयकुया त्या सुमयाक आमी अर्घ दिवया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांवें एका वर्सा आदी दुसऱ्या भुरग्याच्या देण्या खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ल्या दावाचे उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान वसार नासली. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंतच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान हांव मागो नासली. आतां हांव 6-7 म्हयन्याची गुरवार. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. जोविटा म्हणली बयण बार कुर्तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या धुवेक साबार तेंपा थावन पिरियड्साची पोटान दूख येवन आसली. ताका सोसूंक जायनासलें. तेन्ना हांव सदांच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंतच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान हांव मागो नासली. आनी आतां 5 म्हयन्या मागीर ताका ताची दूख खंयचीच ना. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या दुनिया देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. जाणेकली आमी सांगता म्हणून उच्चारया. साम चॅप्टर 63 वर्स 1 to 8 सगळे आमी सांगता म्हणून म्हणया. देवा म्हज्या देवा तुका हांव सोदून आसा. तुका म्हजो आत्मो ताण येता. सुके करडेक उदक नातलेल्या धरणी भशेन म्हजी कूड तुका अत्रेकता. देखून तुजी पदवी आनी महिमा पळयो. तुज्या पवित्र स्थानांत हांव तुजे नदर लायता. तुजो मोग जिवा प्रास चड मोलादीक. म्हजे वोट तुजी स्तुती करतात. जीणभर हांव तुका वाकणटलो. तुज्या नांवान म्हजे हात उबारतलो. रुचीक जेवण जेवल्या बरी
म्हजो आत्मो दादोशी जातलो उल्हासीत वाटांनी म्हजें तोंड तुजी स्तुती करतले म्हजे खातीर तुजो उगडास करता रातच्या पहाऱ्या वेळार तुजी विशीं नियाळ करता कित्याक तूं जावन असलोय सदांच म्हजो आदार तुज्या पाकडच्या सावळेंत हांव उल्हासता म्हजो आत्मो तुका लागून रावला तुजो उजवो हात म्हाका सांबाळटा तुजो उजवो हात म्हाका सांबाळटा हांगाचे दोन टेस्टिमनी आयकुया देवाक अर्घ दिवया. प्रेज द लॉर्ड. जेसिंता म्हणली बहीण कोडी हालतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका म्हज्या भलायकेन साबार समस्या आशिल्ले आनी हांवें टेस्ट करून रिपोर्ट करतना रिपोर्टांत थोडे समस्या आयले. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचे उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लीं आनी आतां म्हजे रिपोर्ट सगळे नॉर्मल आयल्यात. तशेंच हांवें म्हज्या दुवेक बऱ्यांतलें बरें काम मेळचे खातीर पिटिशन घाल्लें. तेन्ना तांणी दिल्लें दावाचे उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लीं. आतां ताका दुबयंत एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या दोनया देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. जविटा म्हणली बहीण बारकुर्तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका साबार वर्सां थावन पोटांत कठीण दूख आशिल्ली. कितल्या डॉक्टरा लागीं गेल्यारय पिडा मेळनातली. डॉक्टरांनी म्हाका स्कॅनिंग करूंक सांगलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ल्या दावाचे उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लीं आनी आतां म्हजे सगळे रिपोर्ट नॉर्मल आयल्यात. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष आमकां साबार अवघडां जावन आशिल्लीं. देवान आमकां त्या अवघडांतलें राखून व्हेल्ल्याक हांव काळजांतावन अर्गां दितां आनी आमच्या जिवितांत केल्ल्या सर उपकारां खातीर आमी काळजांतावन देवाक अर्गां दितां. म्हज्या मोगाचेनो आशिर्वादाचो बेसवाचो दीस आज आमच्या जणांकला जावं दी. आमची काळजां देवाच्या मोगान लासूं दी. एक स्टेप आमी दिसान दीस आमचे मुखार काडूंक जाय सासणी जिवितां. एक पावंडो एक मॅट आमी मुखार काडूंक जाय आमी सासणी जिवितां म्हळ्यार वायटा पाठ कर. म्हज्या मोगाचेनो आज ब्रेस्तां दनपार एक तावन सो पवित्र सक्रामेंत विनवण्या खातीर आमी बायट दवरतले. आज 3 तावन 4 विशेष आराधनांत 5 पावंडे म्हळ्यार आमचे भितरले घाय पेकवणे खातीर मागता आसतना 5 पावंडे आपूर बायन आमी नियाळटले आनी माग्या देवाच्या उतराचेर भरोसो दवरन तसो जेजू आपले उतार दाण आमचे भितरले अस्कात काय पयस करून आमी हाता घालच्या कामाचेर सर्गेची आशिर्वादां तो घालून दी. तशेंच सांजे 7 तावन 9:15 वरां पर्यंत मिसाचें बलिदान अर्गावाकांनी शिकोवण आनी पवित्र आराधनांत विशेष पिडेवंता खातीर आनी घरचेवंता खातीर मागणें आसतलें. सांगा एकामेकाक ह्या व्हडा संख्यान. म्हज्या मोगाचेनो सप्टेंबराच्या 30 ऑक्टोबराचे 1 आनी 2 तारखेर डिवायन स्प्रिंग रिट्रीट सेंटर शेळी लोलयम गोवा कारवार बॉर्डराचेर प्रत्येक सोमाराच्या दिसा 3 तावन 8 पर्यंत ओपन आउटरीच कोणेय येवयात आनी रेसिडेन्सी रिट्रीट भाग्येताल्यांनी सोमारा सकाळी येवचे. बुधवारा सांजे ही रेसिडेन्सी रिट्रीट अखेर जाताली. हांव आनी एंटायर टीम त्या सुवातेर आसतलें. म्हज्या मोगाचेनो देव तुमकां आशिर्वादांनी आनी बेसांवांनी कृपेनी बरोवन दी. सदांच मागण्या बळवून जावया. येवकरीस्त एक रावया. एक मॅट आमी हर एक दिसा मुखार काडया. देवाच्या उतराचे वंदवून शेवया. तसो देव आमकां हर एका वेळार आदाराक पावतलो आनी आमकां राखून व्हरतलो. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हिल्डा म्हणली बहीण सुरत कलतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो भयणीचो पोत पडोवन ताका पांय दूख जाल्लो. तेन्ना हांवें तक्षण डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचे उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ल्या आनी आतां ताका संपूर्ण पेकोवणी फावो जाल्या. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या नातवाक ताप शेळ कोंकली आशिल्ली. तेन्ना आमी तेंच देवाचे उतार सदांच उसार नाशिल्ल्या आनी आतां म्हज्या नातवाकी संपूर्ण पेकोवणी फावो जाल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या दोनया देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांवें सेंग एग्जामान बरे मार्क्स काडचे खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचे उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ली आनी आतां म्हजें रिजल्ट आयलां. हांव आतां सगळ्या सब्जेक्टांनी पास जाल्यां. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा
म्हज्या पुताच्या सिटी खातीर हांव 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंतांत काल हांव मागोन आशिल्ली आनी आज ताका बऱ्यांतली बरी सीट फावो जाल्या. इतले व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्यदेवाक हांव काळजांतावन अर्गान दिता. प्रेज द लॉर्ड. प्रिया म्हणली बहीण कोडयाळटावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांवें म्हज्या भयणीन एग्जामान बरे मार्क्स काडच्या खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान वसारनाशिल्ली आनी आतां म्हज्या भयणीक बरे मार्क्स फावो जाल्यात, तशेंच तें पुरो सब्जेक्टांनी पास जालां. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्यदेवाक हांव काळजांतावन अर्गान दिता. अर्गान तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू.